फिर केस गलिया अंगा केस गलिया तो केस गलिया ये आपका डाइवर्ट करता का कि नहीं ये आपका डाइवर्ट करता का कि नहीं ये तेने सिद्ध करून सांगचे दाखवचे आपका तेने तुमका पट्टा आपका म्हणता केस घाला आम्ही घालता बापडे केस घालपाचे जागेर असा काय ना हे पट्टा का आम्ही उगे वजन केस घालपाचे वाईट दिसता आमचे कमिशनर आयोग बसला कमिशनर बसला हे बसला ते बसला पण त्रास कोण काढता तुम्ही काढता आम्ही काढता त्या भोवता एसी गाडीन मीटिंग घेता बाहेर या या तुम्ही थंय मीटिंग घ्या या या तुम्ही थंय काय केलं ना ते आदोगाद बसले ना ॲक्च्युली ते आदोगाद बसून ते कमिटी काढून ते आदोगाद बसोवपा असतात जमिनीचे संदर्भात जे असतात ते आदोगाद बसोवपा असतात ते कमिटी काढून बसले असा ना जे कोणाक खबर ना ज्ञान ते बसता आणि रिपोर्ट दिता हे योग्य असा ना मागीर आमचे जमीन जातले कश्यो आमचे जमीन आमकां मेळटले कश्यो आयोग कित्याक तो वो तुमी प्रश्न करपाक जाय करुया सगळे वचून एक दीस थंय बसुया आमी तुमच्या रुपा आसा लोडो दिवया ना आयोग कित्याक फायदो कांय ना आवय बाबडी बसता हांगा पळयलां हांगा कांयच ना पळोवपाक जाल्यार तरी बसता त्रास काडलो तुमी हे एक हिस्ट्री जावन आसा एक हिस्ट्री जावन आसा अख्खे गोंयभर न्ही भायर सुद्दां हिस्ट्री जावन आसा अशें खंयच आमी पळोवंक ना अजून आंदोलन आनी तुमकां इतलेंच सांगता आमी तुमचे बरोबर सदांच आसतले अशें न्ही की आज येवन आमी मिडियांतल्यान तरी आमी तुमचो आवाज काडटा सगळे बाबतीन केन्ना उलो मारा उलो मारपाचो गरज ना केन्ना जाय आनी हो हक्क आसा तो तोंडी न्ही हे पत्रवेव्हार मागा पत्रवेव्हारचे इम्पॉर्टंट एक दिसान जर म्युट्युएशन जाता जाल्यार तुमचे एक दिसान कितें कॅन्सलेशन जायना मोठे मोठे मनशाचे जागो घेतात एका दिसान म्युट्युएशन जाता एका दिसान पार्टिशन जाता एक केसी जाल्ली आसा गोंयान जाल्यार सर्वसामान्य मनशाच्यो एका दिसान कित्याक जायना एका दिसान कित्याक जायना म्हणजे तांकां करपाचें ना तांकां आश्वासन दिवपाचें फक्त मोठे मनशाचे पार्टिशन घालता हें घालता दोन दिसान जाले पूण आमचें जायना पार्टिशन जायना हांव सरकाराक सांगपाक सोदतां की तुमी हो वेळ हाडपाक दिवं नाका अजून वेळ गेल्लो ना तरी तुमकां सांगता आमचे लोक आसा ते अजुनी बरे आसा हे विचार करा तुमी जर शिकुना जर हें करुना तरी विचार बरे आसता कित्याक आमी मूळ निवासी आसा ताका सदांच विचार वेगळो आसता पयली विचार करता त्रास भोगता त्रास ना जाल्यार मागीर हत्या करता इतलें सांगता हांव आनी तुमकां परत एकदां नमस्कार हांव दिनेश जल्मी प्रिवळचो हांव सगळ्यांत पयलीं हांगासल्लो जल्मी देव सातेरी माया हिंगा सगळ्यांक नमन करता आनी म्हाजे दोन शब्द तुमचे मुखार मांडटा भावनो तुमचे मिडियांतल्यान खुबशे इन्फॉर्मेशन सगळें गेल्लें आसा तुमच्यो मागण्यो कितें तुमच्या हांगसर प्रॉब्लेम्स इशू कितें आसा हें सगळ्याक पावल्लें आसा आनी हो विशय आसा फक्त मेळवले पुरतो ना हो गोंयभर असोच यश्टी बांधव म्हणून जे आसात तेंचो सगळ्यांचोच हो विशय आसा आनी हो विशयाचेर तुमी आयज गांवचे बायलांनी हांव चड करून हांगसर गांवच्या बायलांक सगळ्याक हांगसरल्यान एक रिस्पेक्टान एक पळयतासतना म्हणटा म्हणून की हे गांवच्या बायलांनी तुमच्या एक आदर्श घालून दिल्लो आसा आनी हो आदर्श फक्त मेळवले पुरतो ना सगळे गोंयचे बायलांक एक आदर्श घालून दिल्लो आसा सगळ्या गोंयचे बायलांनी सबंद गोंयच्या बायलांनी आयज पोट तिडकीन मुखार सरपाक जाय फक्त तुमी भुरग्यांनी बऱ्यांतलो बरो मुवमेंट चलयल्लो खंयचे वायलंस करिनासतना कांय करिनासतना आनी इतले आसून सुद्दां तुमचे तेणी किस्सी घातल्यो तुमच्या हांगसर आयज विशय खूब आसात आयज आमी जिखले म्हणू जायना मेळावली आय आय टी हांगसरल्यान थंय गेली म्हणू या पयर हांवें एक खंयच्यान तरी स्क्रीनशॉट काडलो आनी स्क्रीनशॉटांतल्यान घातला हांवें आय आय टी कशी पद्दतीन ती 114 फॉर्माचेर घातले तिणी म्युटेशन कशे पद्दतीन केला म्युटेशन नंबर आनी तेजे सकट ऑर्डर कलेक्टरान काडले पळय तेजे डिटेल्स घातलेले आसा हांवें पयर आतां ही ऑर्डर काडचे पयलीं कलेक्टराक खरेंच तशी ऑर्डर डायरेक्ट काडपाचो पावर आसा काय ना लँड रेवेन्यू कोड कितें म्हणटा हेजेरूय आमचो अभ्यास जाल्लो आसा पूण सरकारान हें सगळें जें कितें केलां आयज बेकायदेशीर पद्दतीन सगळे डॉक्युमेंटान फॉर्जरी केल्या डॉक्युमेंटांनी फॉर्जरी केल्या हांव इतलेंच म्हणून म्हाका तुमगेले सगळे विशयाचे उलोवप ना म्हागेली एक मागणी आसा आमचे प्रिवळ मतदारसंघाचो तुमकां पूर्ण पाठिंबो आसा थंय जर आमदार बसून जरी एसटीचो जरी आसलो तो मिनिस्टर आसा एसटीचो किंवां तो खंयचे आनी खंयचे कमिशनाचे लोक येवन तेजे मुखार आनी तेजे पांय धरूं
पण तुमका एकूच सांगता, प्रियोचो लोक आसा पळय, फूल प्रियो मतदार संघाचो लोक जो आसा पळय, आज मेळावली वासिया बरोबर आसा, मेळावली बरोबर आसा. दुसरी गजाल आसा, तुमचे बरोबर तुमचे विरोधान ज्यो हे घातलेले आसा, केसी ज्यो घातलेले आसा, त्यो केसी फाटी घेवपाक जाय. तुमच्या हांगसले भाव जे कामाक गव्हर्मेंट सर्विसेक वयताले, हांगा थंय वयताले, तेंचेर तिंका ट्रान्सफरी केल्ली आसात, जावं आनी खंय कशें कशें तेंचे छळ चललेले आसात, तेंकां सगळ्यांक परत आशिल्ले तेच पद्दतीन तेंचे जाग्यार हाडून थंय परते दवरुपाक जाय, ही एक मागणी आसा. आनी आय आय टी जे फॉर्माचेर 114 फॉर्माचेर किंवां जे कितें खंय घातलेलें आसा तिणी, ते काडपाक कायदो आसा आनी ते कायदेशीर पद्दतीन तिणी ताबडतोब करचें, ताबडतोब तिणी फाटल्यान घेवचो हे डॉक्युमेंट आसात ते. आनी आयज जर आमी म्हणटा कमिशनान स्वेच्छा दखल घेवपाक जाय आशिल्ली तुमची, कमिशनाक कोणी एप्रोच करपाची गरज नाशिल्ली, खंयच्या मिनिस्टराक, खंयच्या तुमकां ट्रायबल मिनिस्टर जावं ना जाल्यार खंयच्या सीएमाक तुमकां एप्रोच करपाची गरज नाशिल्ली. आं आयज जे सरकार जे उलयता, आमकां एप्रोच करपाक जाय आशिल्लें, तुमकां एप्रोच करपाक जाय आशिल्ली, ही सरकार दिशाभूल करतात. सरकाराचे दोळे कान भेरेल्ले, सरकाराचे दोळे फुटलेले, हांगसर जे व्हिडिओ इतले व्हायरल जाताले, पोस्ट घालताले, हांवें स्वता म्हाज्या मोबायला वयल्यान हांवें कितलेशे पोस्ट घातल्यात, आय आय टी जुलयाच्यान हांव पोस्ट घालीत आसा आय आय टी सपोर्टाक. आं आनी ह्यो वयल्यान कोणाचे खंय घालता, हांव खंयच्या ग्रुपांनी घालता, जे सरकाराच्या मनशांक दिसतले अशे ग्रुपांनी हांवें पोस्ट घातलेले आसा. तेंचे दोळे फुटलेले काय तेंकां वाचपाक कळना. आयज पर्यंत आंदोलनां उठा आंदोलन, हेजें आंदोलन, तेजें आंदोलन करपी लोक खंय लिपल्यात आयज? आं तुमी कमिशनां घेवन बसल्यात, तुमी डिपार्टमेंटां घेवन बसल्यात, सगळ्यो गव्हर्मेंटाचे सगळे घेवन बसल्यात, एका पक्षाक तुमी बांदून आसात, तुमी समाजाक बांदून आसपाक जाय आशिल्ले आयज, तुमी समाजा बरोबर ना आयज. आनी ह्या लोकांक थंय रावपाची रावपाचो अधिकार ना. तिणी आयचे आयज म्हाजें जर हांव सामकें म्हणून तिणी आयचे आयज तेंचे कमिशनाचो कोण चॅरमॅन जो आसा, ते कमिशनाचो, एस टी कमिशनाचो, तिणी राजिनामो दिवपाक जाय. तेका अधिकार ना, तेका तेजो अधिकार न्हू तो ते कमिशनाचेर रावपाचो. तेजे कडेन एक मात पसून आपुलकी ना किंवां सेन्सिटीव ना ह्या समाजा बद्दल, तिणें राजिनामो दिवपाक जाय. तसो ट्रायबल मिनिस्टर जो आसा तो जो कुड्डेपणांनी कुड्डेपणांनी वागला आयज पर्यंत तुमचे बरोबर, जो कान फुटलेत तेजे जे कितें तेजे दोळे फुटल्यात, तेणी आयज राजिनामो दिवपाक जाय. तिंका अधिकार ना. आयज तिणी जर राजिनामो दिवन सरकारांतल्यान भायर पडून जर आमी शेळ मेळावले वासियांक सपोर्ट करता अशें म्हणून जर म्हटलेलें जाल्यार आयज लोक तेंचे बरोबर रावतले आशिल्ले. ते तिंका आमचे लिडर अशें मानतले आशिल्ले, सपन गोंयचो लोक एस टीचे लिडर कोण तरी आसा म्हणून मानतले आशिल्ले, सपन गोंयचे लोक मानतले आशिल्ले फक्त शेळ मेळावले वासी न्हू. पूण आयज तिंकां कोणूच मानपाक तयार ना, गोंयभर कोण मानपाक तयार ना, हेका कारण फक्त तिणी शेळ मेळावले वासियांक तेंको दिवना, आमच्या ट्रायबल लोकांक तेंको दिवना. हांव चड भाशणे उलयना, एक्चुली म्हाजें मत नाशिल्लें किंवां खंय तरी हांव व्हिडियो फेस करतलो कितें उलयतलो, हांव सरा कडेचेर सोंपतलें किंवां ह्या सराचेर सोंपतलें अशें म्हणून नाशिल्लो. पूण म्हाका उलोवपाक एक पट्टो तिडक येयला आयज की हे शेळ मेळावलीचे म्हाज्या आवयचेर, म्हाज्या भयणीचेर अत्याचार जातात, आनी आमचे उठाचे लिडर किंवां आमी जे बाकीचे जे संस्थाचे आमचे लिडर आसात ते दोळे धांपून रावल्यात. फक्त गावडा कोण बी वेळीप धनगर हे समाजान तुमचे बरोबर एक सुरवातीच्यान सामको जो तेंको दिलो, हांव तेंचे अभिनंदन म्हणटा. आनी हे आमचे लिडर, हे आमचे लिडर. हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून सांगता. आमचें म्हाका खंयचें राजकारण जावं आनी खंयचें हाडपाचें ना. हांव तुमकां सगळ्यांक परत एकदां शुभेच्छा दितां की तुमी तुमचें मोठेंशें काम मुखार येल्लें. इतलें मोठें काम आसा पळय, तें फक्त खेळप मेळावले पुरतें तुमी पळोवं नाकात. हें तुमी हांगसर काम करतात, तुमचो आदर्श आसतो सगळे बायलांनी घेवचो, सगळे गांवचे जे जे ट्रायबल एरियेन हें जर सगळें प्रकरण चलना लोकांच्यो. आतां आमचे तिकडेच्यान जर पळोवपाक वचत तुमी प्रिवळान वचपाक जर गेले, कोण तरी जे जमनी आमी इतले वर्स पळयतात आमच्या पोजिशनान आसात त्यो कोण तरी बामण म्हूण लागल्यात. कोण तरी जे अमेरिकेन रावताले ते आतां तिंगेले भुरगे खंय तरी ते पाड पडत अमेरिका आनी फेमेरिका म्हणून येवन पणजे रावल्या, ते आयज जमनी सोदीत येयल्यात. आमच्यो खंय खंय जमनी आसा, प्रियोळान आसा, आनी खंय आसा खंय आसा ते समितीत येयल्या. आनी आनी म्हणटा ही जमीन आमची, ही जमीन आमची. कोणी रे जमनी कशी, तुमच्या नांवार कोणी रे हाडल्यो पयली जमनी? आं हो गोंयभर जो आदिवासी समाजाचेर जो अन्याय जाल्लो आसा तेजी सरकारान दखल घेवचीच पडटली, गोंयभर दखल घेवची पडटली. आनी हो आय आय टी प्रोजेक्टान तुमकां कितें फायदो जातलो तुमकां खबर आसा. हांव एक टिचर म्हणून म्हाका हांव एक सांगपाक सोदतां की आय आय टीतल्यान चडांत चड हार्डली एक 15-20 नोकऱ्यो तयार जातली हांगसर तुमच्या खातीर. 15-20 तुमकां जे दाखयता इतलो डेवलॉपमेंट जातलो. आनी इतले ते तो प्रोजेक्ट आय आय टी म्हटल्यार एक सामकें आमचे शिरोमणी म्हणटात ते एक मुकूट म्हणटा आमच्या गोंयाक. गोंयाक मुकूट जाल्यार तुमगेले जमनी इन्नी घालात मरे ते व्हरोन. आं आमचे एसटीचेच लोक मेळटात तुमकां, एसटीचेच लोक मेळटात, एसटीचेच जमनी मेळटात. थंय जमीन घेतले ते कोणाची रे? तिवूय आमची एसटी लोकां कडेन एकूच आशिल्ली एक टायम. खंय तो आतां हिणी रिफरन्स दिलो, हे सरान आमचे रिफरन्स दिलो
जी जमीन एक दिसान कन्वर्ट जाले म्हणतात पळे, एक दिसान जी कन्वर्ट जाले म्हणतात पळे, ती कोणाकडे आशिल्ली रे पयली? एसटी लोकांकडे कुठं आशिल्ल्यो? ह्यो सगळ्यो जमनी आमच्यो आसा, त्यो काबार करून हांगसर गोंयकारांक काबार करून हो सरकार आतां येणाऱ्या काळान आनी कितें करपाक सोदता हेचेर तुमी सामके सावन रावात. जे तुमकां बाबा आनी कोण बंधू बाबा कोण हांगसर जे येता आनी कितें कितें सांगतात पळय, आं तिंका हे फुड्यां न्हू फुड्यांक दवरपाक जाय, तिचे विश्वास दवर नाका. जो पर्यंत हे कंप्लीट जायना आंदोलन, तुमचें आंदोलन कंप्लीट जावना, जो पर्यंत कंप्लीट जायना तो पर्यंत हे बंधू बाबांचेर खंयचेच पद्दतीन तुमी विश्वास दवरूं नाकात. आमी तुमचे बरोबर सातत्यान रावतले, सातत्यान तुमचे बरोबर आसात. आमी सुरवातीच्यान आयज पर्यंत तुमचे बरोबर आसात, फक्त आमी हांगसर येवन कांय गोश्टी करपाक शकले ना. तेच्या बद्दल दिलगिरी व्यक्त करता आनी तुमकां सगळ्यांक परत एकदा अभिनंदन करून. सगळ्यांक नमस्कार. तशेंच हांगसरलो जो बसलेलो देव आसा जल्मी देव, तेकाय नमस्कार. तशेंच हांगा सगळे म्हाजे भाव आसात फाटल्यान येयल्या, तेंकाय हांव नमस्कार म्हणटा. विशय आसा जमनीचो. आज गोंयान जो कायदो पास जाल्लो, कूळ मोणकार सुद्दां कायदो पास जाल्लो, 1974 कायदो पास जाल्लो म्हणटात, आनी आज स्वतंत्र जावन 60 वर्सां जाल्लीं आसात म्हणटात. 60 वर्सां सेलेब्रेट करपाक 1 कोटी सरकारान हाडलेलो आसा. तेन्ना 100 कोटी पयशे हाडलेले आसात. आज आमी गोंयकार जे बहुजन समाज आसा ते आज तेंचे स्वतंत्र जमनीन तेंकां अधिकार ना म्हटल्यारूच आमी खंय स्वतंत्र आसा हें आमकां कळोन येता. पयशे हाडले, पयशे वाटले म्हणून डॅवलॉपमेंट ना. हो डॅवलॉपमेंट जावपाक जाय, लोकांचे जे अधिकार आसा पळय त्या लोकां पर्यंत पावपाक जाय. आज खंयच्याय गांवांत वचात तुमी, आज जमनीचो खंयचोच रायट जो आसा तो लोकांक दिल्लो ना. जो मोणकारियल रायट जो आसा, घरादाराचो सुद्दां रायट आसा पळय, तो सरकारान आज पर्यंत लोकांक दिल्लो ना. आज पर्यंत हजारांनी केसी मामलेदारान लढयल्यो आसात, ते कित्याक चलना? लोकांची फक्त दिशाभूल केल्ली आसा. आज तर सरकार सुद्दां अशें म्हणटात जाल्यार आज गोंयान आमकां सरकार जाय हें बहुजनाचें, जे बहुजन लोकांक न्याय दिता तसलें सरकार जाय. आज बारीक लोकांचेच जमनीचेर दोळो आसा. आज म्हटलें जाल्यार मेळावली कारांचेरच अन्याय कित्याक? आज गोंयान लँडलॉर्ड ना, जमीनदार स्वतंत्र मालका सारके 10 लाख 15 लाख स्क्वेर मिटर जमीन आशिल्ले मालक ना हांगा, तेंचे जमनी कित्याक वापर करिनात? फक्त बारीक लोकांचे जमनीचेर दोळो. आज ही झाडां पेडां आसात हांगा, ही झाडां पेडां पळयत जाल्यार हें चित्र सगळें वेगळें दिसतात. ही पुर्वजांनी लायिल्लीं झाडां पेडां जावन 60 न्हू 100 150 वर्सांची झाडां आसात. ती झाडांची कत्तल करून हांगासरले जो जीव जंतू आसा पळय, सादारण जी जनावर आसा ती खंय रावतली? तेंकां सिटीन शिफ्ट करतले? हे लोकांक तुमी सिटीनूच शिफ्ट करतले, पूण बाकीच्या जनावरांक खंय शिफ्ट करतले? होय तितलोच प्रस्न इम्पॉर्टंट आसा. आज जो समतोल आसा पळय तो सांबाळलो कोणी? फॉरेस्टान सांबाळला. ऑक्सिजन तुमकां कसो मेळटलो हांगासरली झाडां मारली जाल्यार? गोंय तर सगळें काँक्रिटायजेशन केलें जाल्यार गोंयकार फुडले गोंयकार म्हणून कोण कोणाचें अस्तित्व उरतलें? जे भायले मायग्रंट IIT वाले शिकोवपाक येता तेंचे? हो तितलोच सविस्तर प्रस्न इम्पॉर्टंट आसा. तशेंच कांय विशय आसात जे आज सुद्दां केसी ह्यो कमिशनान सुद्दां म्हूण तुमी म्हणटात सर, कमिशन हे ते सगळे गोष्टी आसात म्हणटा, पूण कमिशन इज नो मोर फॉर द सोशल जस्टीस ऑफ लोकल जावं हे जे पब्लीक जे बारीक लोक आसात, कश्टकरी समाज आसा, तेंकां हे कमिशन बिमिशन ST कमिशन बिमिशन कांयच न्हू. दे आर नॉट वर्कींग फॉर द पिपल ऑफ बहुजन समाज. जे बहुजन समाजाचे आसा लोकां खातीर ते कार्य करिनात. उसगांव सारके एक ऑर्डर दिल्ली आसा, हे लोक गाळी उसगांव वाड्यार म्हणून 12 वाडे पैकी एक वाडो आसात, त्या वाड्यार थंय बारीक लोकांची वस्ती आसा, ते वस्तींतले लोक ST कमिशनान गेल्ले. ST कमिशनान तेंच्या अगेन्स्ट ऑर्डर ड्राफ्ट केला, म्हणजे मेमो लास्ट फायनल ऑर्डर. ते फायनल ऑर्डरीन बरयलां कितें? सगळें आसा हे लोक ते जमनीन रावता, हे लोक जमीन ते भोगतात, पूण लास्ट कितें म्हणलां? आमकां ते जमनीचेर तेंकां दिवपाक आमी ते ज्युरिडिक्शन आमकां ते लागना. हांव म्हणटा तुका लिगल ज्युरिडिक्शन लागना कमिशनाक सुद्दां, जाल्यार सोशल जस्टीस जो आसा, जो न्यायभूत अधिकार आसा तो तरी तो कमिशन दिवपाक जाय आशिल्लो, आनी तो ते कमिशनान तेंकां अधिकार दिल्लो ना. आनी ते लोक सामके आतां कचाबूल जाल्ले आसात, आनी सामके बारीक लोक.
ते कोर्ट हायकोर्ट हे लेवल पावपाचे मनीसच न तर बारीक लोकांचेरच हो अन्याय कित्याक आनी शेळ मेळावली वाशियांनी जो आज जो कितें मुवमेंट स्टार्ट केला हो खरेंच गोंयान हो सगळ्या गोंयकारांक अभिमान सांगपा सारकी गजाल आसा आनी जगभरान सुद्दां हे जी काही जे फुटेज आसा ते पळोवन आमची दाख गोंयकारांची दाखल घेतलेली आसा. गोंयकार सुशेगाद पूण सुशेगाद अशें नव्हते सुशेगाद तरी पूण आमी अलर्ट आसा. आमचे गोंय सांबाळपाक आमी काबील आसात. आमचे गोंय सांबाळटले अशें आमी अपेक्षा बाळगुया. आनी हे सरकारान जे सुद्दां कितें षडयंत्र केलां ते तेंचे जमनी दिवपाचे सुद्दां कायदेशीर डॉक्युमेंटेशनान जे तेंचे 14 फॉर्माचेर सुद्दां नांव चेंज केलां ते सविस्तर परत रिवोक करून जे लोकांचे अधिकाराचे जमनी नांव आशिल्ले ते तशेंच आसपाक जाय हे आमी सरकारा कडेन मागता. आनी तसोच आमचो तुमकां फूल सपोर्ट आसतलो अशें आमी हे खिणा जाहीर करता. हेजे पयली आमी येयल्ले आनी हे फुडें येतले आनी तुमचे बरोबर आसतले इतले सांगून म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. पयली म्हणल्यार सगळ्यांक गांवकऱ्यांक हात जोडून आनी म्हाजे मान खाले करून तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. म्हाजो गांव आनी म्हाजें नांव इम्पॉर्टंट ना पूण जें आंदोलन तुमी चलयलें आनी जे तरेन तुमी लोडो दिलो तें खरेंच आज पुराय गोंयकारांक सामकी छाती फुलोवन अभिमान जाता. कित्याक हें आंदोलन चलप आनी इतके म्हयन्याचे संघर्श ही सोपी गजाल न्ही. आमचे कडेन एक दीस सुद्दां खंय भायर सरता वता म्हळ्यार एक दीस उपाशी रावपाक आमचे कडेन जायना. पूण जें तुमी केलां आज गोंयकारांक सगळ्यांक अभिमान जाता छाती फुलता. सगळ्या हांगसरल्या ग्रामस्थ देवकारांक सुद्दां म्हाजो नमस्कार. कित्याक ताणें तुमकां इतकी बरी शक्ती दिली आनी सदांच तुमचे फाटल्यान रावलो. तुमकां बरें मार्गदर्शन दिलें आनी तुमकां ताकद दिली. आज आमी म्हणटा हो सरकार म्हणटा की आमी फक्त गोरगरिबाचें सरकार. हो गोरगरिबाचो सरकार न्ही, हो गोरगरिबाक फोणान घालपाचो सरकार आसा. हो त्रासान उडोवपाचो सरकार आसा. कित्याक हें जें कितें चल्लां तें आज फक्त मेळावली हे गांवांत न्ही, हें पुराय गोंयान हें चल्लां. पुराय गोंयान चल्ल्या सगळे बारीक लोकांक हिणी त्रासान उडयलां. सगळे लोकांक हिणी रस्त्यार हाडून सोडलां. आज बारीक सारीक लोक जो फक्त दिसाचे रातचे जेवण कमोवपी मनीस तो फक्त सुशेगाद आसतालो. आज ते लोकांक सुद्दां ते मनशांक सुद्दां हिणी रस्त्यार हाडलां हे आंदोलनांनी आनी असले हितून सहभागी जावपाक हिणी भाग पाडलां. तुमकां कितें जाय आशिल्लें? फक्त 2 टायमाचें जेवण? हेंच तुमी कितके वर्सांच्यानूच करीत. हे डॅवलॉपमेंट डॅवलॉपमेंट जें म्हणटा लोकांची पयली उदरगत जायनासतना डॅवलॉपमेंट कसलें? लोकांक जर सुख सुविधा जर अवेलेबल ना ती पुराय जर ना जाल्यार हें डॅवलॉपमेंट कसलें? आज सपोज जर IIT ही आयिल्ली हांगा जाल्यार ते IIT डॅवलॉपमेंटा बरोबर तुमचे गांववासाचे डॅवलॉपमेंट जातलें आशिल्लें? तुमचे घरादार जातले आशिल्ली? तुमकां एक बरें आमी सिटीन म्हणू शकता जे सिटीचे लायफ आसा तुमकां मेळोंक शकता आशिल्लें? तुमी दाबोन उरता आशिल्ली. आज जें तुमी केलां ताजो अभिमान पुराय गोंयकारांक आसा. पूण काही पट्टेवाले आहा जे हे BJP सरकाराक आनी हे IIT आज सपोर्ट करताले आज मान खाली घालून रावल्या. तांचे कडेन उलोवपाक आज शब्द ना. आज जो हो गोविंद गावडे, हांव सरन नांव घेता, गोविंद गावडे जो आसा मिनिस्टर हो जो म्हणटा ट्रायबल मिनिस्टर हो फोटींग मनीस. हेणे स्टेटमेंट सुद्दां दिवन जाले की गोंयान खंय गोंयचे मातयेन कांयच पिकना. हांव सांगता हो म्हाजो गांवचो मनीस हो गोविंद गावडे. हो कुळगरान रावता जशी तुमी रावता तशी कुळगरान घर तेच्या आजुनी कुळगरान आसा. तेणें तेजे अख्खे अर्दे लायफ अर्द्या चड कित्याक म्हाका खबर आसा म्हाजे दारान खोटलो मारून आवये भयणी भाजी घेवन येताले कोण नुस्तें घेवन येताले माथ्यार खोटलो घेवन आनी ते फक्त गोंयचे आसताले. आतांच आमी भायले खाता म्हाजे अर्दे लायफ जाल्यार तेणें तेजे लायफ कितकेशेच कुळगरांचे खावन आनी गोंयचे जमनीचे खावन हो वाडला गोविंद गावडे. आनी आज हो सांगता गोंयाक कांयच पिकना म्हणून. आज हो मनीस हो मिनिस्टर आपली फक्त खुर्ची सांबाळपाक रावला. सगळ्या पयली तो हांगा तुमच्या मुखार हजर आसपाक जाय आशिल्लो. इतको जो स्वाभिमान म्हणटा हो सदांच हेजेर सुदीन नवळेकराचेर पॉयंट करता आनी आमकां सांगता की आमकां स्वाभिमान दवरपाक जाय, आमी स्वाभिमान आसपाक जाय म्हणून. आज तेणें ताजो स्वाभिमान खंय दवरलो? तेजे लोकांचो स्वाभिमान खंय दवरलो? ताजे समाजाचो स्वाभिमान ताणें खंय दवरलो? आज सुदीन दोळीकर म्हणटा आमी, आज तुमकां सांगलां आसतले बानोडे एरियेंत तशेंच सेम गत. आज हो सनातन संस्था धार्मीक हे हिंदू धर्माचे रक्षण करपी म्हणटा, हिंदू धर्माचे रक्षण करपी
आज आमचे गांवचे जे आमचे देवाची जी पुरातन स्थान आसा आनी किदें आसा येणे वो जागो काडून सनातन संस्थेक दिला आनी ह्या सनातन संस्थेन काम कोण करता कोण केरलाचे आसा कोण कर्नाटकाचे आसा कोण बेंगलोरचे आसा गोंयकार कितके आसा थंय आनी गोंयकारांक आमच्या गांवांत कितके फायदो एक मोट जालो तो जाला त्याच्या जाग्यार आनी तीन मोट हाडूंक सोदता आनी ती बीन लोकांनी घरां पाडून आज बोगडबागांत आमचो मारुदेवाचे हे जे व्हडले देवूळ आसा आनी तेजे पुरातन जे चिन्ह आसा ते खंय तरी दोंगरार वयर आसा जाल्यार ही सगळी जमीन आनी ते चिन्ह सुद्दां ते जमनी येता ते नश्ट करपाक सोदता हे आनी एक आर्टिफिशियल म्हणजे ढोंगी पणाचो एक धार्मीक हे आमचेर लादपाक सोदतात आमचे जे कितकेशेच काळ कितकेशे जनरेशनां आमी जे देवाचे करीत येयल्या आमचे आनी हे खंय तरी आमचे देवपा देवकार्य सोंपोवन हे आपले देवकार्य आमचे तकलेर लादपाक सोदता हे असले देवकार्य तेंगेले खोटींगपणाचे आनी लोकांक धापपाचे आनी लोकांक लुटपाचे आमकां नाका आमचे कितें देवकार्य आहा ते आमी सांबाळटले आमचो गांव आमी सांबाळटले आनी आज जे तुमी लोकांनी खरेंच सांगता तुमी लोकांनी जे केला ताजे वयल्यान आमकां आनी फोर्स मेळ्ळा की हे लोकां विरुद्ध आमी लढो दिवपाक हांकां आमी कशेंच वगी रावचे ना हांव परत एकदां तुमचें अभिनंदन करता आनी तुमकां आश्वासन दिता की आमी सगळे तुमचे बरोबर आसतले आनी सगळे गोंयकार तुमचे बरोबर आसा आज सगळे गोंयकारांचो अभिमान ही मेळावली गांवाचो लोक जाल्लो आसा आनी खरेंच छाती सामकी फुलता तुमकां पळोवन कित्याक तुमी सामके गोर गरीब लोक तुमकां पळयतनाच कळटा पूण हे सरकाराक मातशें सुद्दां काकूट म्हणटा ते तुमचे दिसले ना आज हे फाटी सरल्या जाल्यार फक्त तेंगेले राजकीय पोजिशन सांबाळपाक लागून तेणी हे फाटी घेतला पूण हांचेर विश्वास दवरूं नाका हांचेर विश्वास कशेंच दवरूं नाका कित्याक हे सरळ फोटींग आसा आनी हे फोटींगपणाचेच तेंगे सरकार आसा हांव परत एकदां तुमकां हात जोडून नमस्कार करता कित्याक तुमी जें केलां तें खरेंच कोणाच कडेन जावचें नाशिल्लें पूण आज तुमी सगळे गोंयकारांचो अभिमान जाला तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं कांय सुचना तुमकां करीन दिसता म्हाका हें रिकॉर्ड करता.